मिस्टर वाघ तुम्ही आयज हें पळोवपाक येयला हिंगा जें काम चल्लां पळय तें हावट्याक लागून आनी म्हाका दिसता पळय फाटल्यान तुज्या जें हावटें आहा पळय तेणी तें रिपेर केलेलें पळय तें व्हांवन गेलां. तुमचें कितें म्हणणें हाजेर? हो जो ह्या सायड जी तुका दिसता सेंट मॅथ्यूज टॅनंट असोसिएशनाची शेतां आनी हो जो बांद तेका प्रोटेक्शन आनी दुसरे सायडीन जे दिसता तुका आतां हीच करमळी खाजर तेजे मुखा वयली आउटर बांद आसा व्हडले बांद आसा प्रोटेक्टेड ते तुका तेवूय मोडलेले आसा. आतां कितें जालें की लास्ट इयर म्हणजे आतां बिफोर हो फाटलो मॉन्सून ताजे पयलीं हांगसरले फुडें हेजे पयलीं मातसो लागीं एक ते हें मोडलेलो एक बांदाचो कुडको ह्याच बांदाचो जेन्ना तो रिपेर करताले तो व्हांवून गेलो आनी तेन्ना अशें दिसलें की ते कॉन्ट्रॅक्टरान काम सारकें करूना म्हणून आतां गव्हर्मेंटान परत अंडर डिजास्टरान हे एक व्हडलें आतां काम दिलें फूल बांदाचें प्रोटेक्शन करपाक. तें काम चालू आशिल्लें आनी आमी ऑलमोस्ट 2.5 किलोमिटर फ्रॉम टिटो थंयच्यान हांगा येयल्या हो बांदान हो फुडें आजोसीक तेकला. आतां ह्या हेजेर हांव पयर 8 दिसां आदी आमी येयल्ले हांगा पळोवपाक तेन्नाय तेणी हांगा हो म्हाका सगळ्याच्या टफस्ट पार्ट आसा ते आमी हांगा ते काम करताले पयर हांगा तेणी फातर बी घातलेले पूण जर तूं पळयत हो लोड जो पळय येता न्हू त्या लोटान हे फातर हांगा कशेंच उरनात रॉबल कशेंच उरना म्हणजे मोठे मोठे रॉबल आतां जशें सुपरवायझर म्हणटा ऑलमोस्ट 200 रॉबल तांचे हांगसरल्यान काल पयर व्हांवून गेले आनी परत हे कॉलॅप्स जाला. सो हो एक इज अ बिगस्ट चॅलेंज. आतां हो बांद कसो बांदपाचो कित्याक ऑलमोस्ट 30 मिटराचो जो स्ट्रेच आसा तो जर तूं पळयत आतां तो कसोच उरना ताजेर कितले रॉबल घातले ते वयतात आनी आतां दे आर ट्रायींग देर बेस्ट अशें म्हाका दिसता. पूण जशें हांवें पयरूय म्हटलेलें की मॅथडूच फॉल्टी आसा तो कॉन्ट्रॅक्टराचो दोश असो म्हणना कित्याक तांकां तेंचे स्पेसिफिकेशन काम करचें पडटा पूण बांदपाची टॅक्नीक जी आसा ती आज आमी ही माती हाडटात तातूंत रॉबल घालता आनी हे नॉन नेटीव हे हांगसर एक्चुली चिखलाचो हेजो बाकीची जी टॅक्नॉलॉजी पयली आशिल्ली तसो जावं जाय आशिल्लो पूण आयज तसो करपाकूय कोणाक मेळना आनी गव्हर्मेंट इज नॉट कीन टू डू दॅट ट्रेडिशनल हे आनी ताका लागून आतां हे बांदतनाच जर असो 2-3 जर असो मोडलो हो फुडें आनी खंय तरी मोडटलोच आनी त्या वेळार आमी कितें करतले. सो आमकां म्हणजे हांव कित्याक हें परत येवन पळयता हे आजोसेचे लोक आमचे हांगा शेतां रोयतात इतली वर्सां बाकीची सगळी कडेन तरी बंद पडलेली पूण आजोसेच्या लोकांनी आपली शेतां राखून दवरलेली. आज प्रॉब्लेम जाला लास्ट इयराच्यान तांकां म्हणजे लास्ट कल्टिवेशन सिजनाक तांकां रोवपाक मेळना कित्याक सगळें उदक गांवांत पावलो. आतांय तीच परिस्थिती आनी आतां जर हे विदीन 1-2 मंथ ते जायना जाल्यार परतूय तांकां रोवपाक मेळपाक. सो म्हाका फक्त हुस्को आसा तो हो की हे सगळ्यांनी लक्ष घालून रेवन्यू डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बाकीचे टॅक्निकल जे कोण आसा तांणी की हाऊ डू वी सॉल्व दीस टायप ऑफ इंजिनियरींग चॅलेंजीस. जर तेन्ना आमचे जाणटेल्यान हे खाजन बांद येदे व्हडले बांदले आवट हे कशें जायना आनी ताका कितें टॅक्नॉलॉजी जी ट्रेडिशनल आसा थंय वचपाक जाय आनी ताका लागून गव्हर्मेंटान स्टेप घेवंक जाय. बेश्टेच तुमी 90 लाख हांगा परत मोडटले परत खंय तरी म्हणलें हेजे फुडें आनीक जो पळय कनेक्टींग पार्ट आसा थंय मातीच ना म्हणटा ते. सो ते कशें हें करतले आनी हो जो लोड आसा हांगा इतलें डीप आसा हांगसरल्यान हे परत ताका ब्रीच पडटली. सो हाजेर कितें तरी एक ट्रेडिशनल एक इको फ्रेंडली उपाय काडपाक जाय. तेजे शिवाय हे अशें कित्याक लास्ट इयर तूं जाणा हांगा थोड्यांनी इवन कितें मिक्सचर हाडून घातली इन्क्लुडींग टार बी हाडून घातलो त्या कॉन्ट्रॅक्टरान आनी आज जो दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर आसा हे टेंडरूय व्हडलें आसा पूण म्हाका दिसना की अशें परत जर हे मोडत जाल्यार आय डोंट नो वॉट ही वील बी एबल टू डू. कितें तरी हेजेर उपाय काडचो पडटलो.